नमस्कार. आज ज्यो महिला भगिनी आणि जे आमचे जाणटेले हांगा जमल्या ते मिराबागाक जो बंधारो जावपा आसा तेजेर विरोध हाडपाक हांव आज तेंचे सगळ्यांचे पयलीं हे संगमपुराक अभिनंदन करता. ही शिवाजी छत्रपती शिवाजीची महाराजाची आमकां शिकवण, आमचो अधिकार बहुजन समाजाच्या लोकांनी आमचो अधिकार फक्त झगडी करूनच मेळयला. आमचो हक्क आमी फक्त झगडूनच मेळयला. गोंयाक जे चल्लां प्रत्येक कडेन बारीक समाजाचो मनीस तेजेर घालो घातलो गेला. हो जो सरकारान मिराबागाक बंधारो करपाचो जो प्लॅन केला, आतां तो कोणा हाडून सर्वे करून खंयच्यान केला तो आमकांय खबर ना. सादी जेन्ना हुंवार येता, हुंवाराची जी झाडां येतात ती पोनां मुंगरून जो पावस वतकीर तेजी जी खडी भरता, तेजे उपरांत दुसरे वर्सा जे उदक वाडटा तेजो थाव आमकां खबर आसा. हांवें काल एक बायट आयकली झेडपिली. तो म्हणटा पयलीं जेन्ना ताका रिपोर्टरान खंयच्या रिपोर्टरान प्रश्न विचारलो तो म्हाका खबर ना, एक रिपोर्टरान ताका प्रश्न विचारलो. तेन्ना पयलीं गडबडलो. आरे आवट्या, तूं जनतेचो एक प्रतिनिधी, तूं जेन्ना मिराबागाक जेन्ना आयलो आनी त्या लोकां मदीं जेन्ना बसलो तेन्ना तूं जनते मदीं आसा न्ही रे. तूं विनय तेंडुलकारा विचारपा जाय, हेका विचारपा, तुका वोट मारलेले हे मिराबागकारान न्ही रे, तेजी तुका अक्कल ना जाली. प्रत्येक फावटी तुका जेन्ना मत जाय तेन्ना तूं लोकां दारां वतलो. येदे येदे व्हडले तुमी कोणा विचारना आसतना जे काम करतात गांवांत, गांवची लोकां विश्वासान घेवन करपा जाय न्ही रे. तूं थोडो पयलीं तेंचे कडल्यान राजनिती शीक. तुका कांय खबर ना. राम हांगा जितो आसा, रामाक भायर काडपी आमी मनीस. परवरी तेणें आमकां तेंको दिलो आनी ते चॅलेंज केल्ले आमी. 6 म्हयने भितर जे प्रमोद सावंतान रातचे 3 देवूळ मोडलें काप्रेश्वराचें, तेन्ना चॅलेंज केल्ली आमी सगळ्यांनी. 6 म्हयने भितर थंय काप्रेश्वराचें देवूळ त्याच जाग्यार बांदतले आनी तेंच्या हातान बांदतले. बरोबर रामा? बरोबर. आनी तेंच्याच हातान बांदून दाखयले आनी त्या दोगांयक थंय हाडून दाखयल्ले आसा. हो बंधार बिंबार आमचे कडेन सांगनाकात. तुमी खेळटा लोकां कडेन, सामान्य जनते कडेन. सामान्य जनतेचेर समज घालो घेतलो जाल्यार आमी फाल्यां हत्यार घेवन उबी रावतले आनी तेजी जिम्मेदार फक्त तुमी आसतले. आमी जनतेचे कैवारी. आनी हांव मुळा पासून कोंडाजी पर्जंताच्या वंशाचो घराण्याचो. आमकां शस्त्र घेवपाक आमकां व्हडली फरक पडना. आमच्या जनतेच्या समज खंय विल्लेवाट लागली शेतांची, जावं आमच्या संगमेश्वराच्या देवळाक समज धोका निर्माण जाला, हाजे पयलीं हांव झगडटालो हांगा. आमची रिपोर्टर मुंदय बाब आसा, ताका खबर आसा. जेन्ना जेन्ना जेलेटीन घालतालो तेन्ना हांव झगडटालो आनी तेन्ना जेलेटीन बंद केल्ली. तेजे उपरांत हांगा बियरी चलताल्यो, तेय बंद केल्लें. हांवें PIक सुद्दां लेटर दिवन पयलें. हे सगळे जुमला अमित शाह जसो जुमला करता तशें ह्या सरकारा भितर जे सकल तेजी देखरेख करणारे कामगार आहा ते जुमलात. आमकां जेन्ना लेखी दितले तुमी हो बंधारो हांगसरल्यान आमी सोडटात, हांगसर आमी आनी बंधारो करपा ना, तेन्नाच आमी मान्य करतात. तो पर्यंत आमचो लढो चालू आसतलो. आनी हांव तुमचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. आयचो सगळ्यांत मोठो दीस महाशिवरात्रा. तुमी हे संगमार आयले, सगळे लोक एकटे जावन सगळे गांवचे जेंका दुखवला ते सगळे हांगा आयले. संगमेश्वराचें दर्शन घेतलें, आमी घराणे घातले. तुमकां एकच उतर दिता, फक्त 20 दीस भितर हेजो निकाल लागना हे संगमेश्वराचें तुमी नांव घेनाका. देव महाराज की जय. देव महाराज की जय. पायक देवाचा जय. पायक देवाचा जय. आमका नाका, आमका नाका बंधारो, आमका नाका, आमका नाका, आमका नाका बंधारो, आमका नाका. मिराबागाचा बंधारो, आमका नाका. मिराबागाचा बंधारो, आमका नाका. आमचं गाव आमका जाय, आमचे देव आमका जाय, आमचं गाव आमका जाय, आमचे देव आमका जाय.